नमस्कार, हांव शैलेश नायक, आरजेपी शिरोडा तसोच पार्टीचो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी. सो आतां आमी पळयलां सद्या गोवा असेंब्ली जी असेंब्ली आमची चालू आसा, जाल्यार ही असेंब्ली गोंया लागून कायदे करपा आसता. आयज पळयता आमी जो बीजेपी रुलींग गव्हर्मेंट आसा, आयज 39A, 17(2) हाडून आमची गोंय कशी काबार करपाक उठलो तो. आयज आमचे दोंगर, आमच्या जाणटेल्यांनी राखून दवरलेले, ही न्हंयो जावं आमची शेतां जावं झाडां, आयज हे सगळे डिस्ट्रक्शन मोडाचेर वचत आसा आनी गोंयांत इतली गरमी जाता, गोंयकारांक त्रास जाता. जाल्यार आयज जेन्ना गोंया असेंब्ली कायदे पास जावपा जाय, गोंयकारां लागून कायदे पास जावपा जाय, जाल्यार आयज ऑपोजिशनान 21 प्रायवेट मेंबर बील घातलेली. तितूंत भितर आरजेपी एमएलए विरेश बोरकारान इम्पॉर्टंट बील घातलेली. ती म्हणल्यार गोवा लँड प्रोटेक्शन कन्जर्वेशन बील, गोवा आमची खाजन लँड, गोवा एग्रीकल्चर लँड, आमची वॉटर कन्जर्वेशन, मागीर आमची कंट्री टावन प्लॅनिंगाचे आनी गोवा पंचायत राज हितून एमेंडमेंट हाडून ही बिलां जी गोंयकार जे जाणटे लोक आसा आमचे बरे लोक गोंया लागून चिंतपी तांकां विचारून ही बील घातलेली, पूण आयज ही बील घेवना. म्हणल्यार हो बीजेपी सरकार गोंयकारां भिता हें आयज प्रूव जाल्लें आसा. आरजेपी भिता हें प्रूव जाल्लें आसा, कित्याक ही बील जर डिस्कशनाक घेतलेली जाल्यार विरेश बोरकर आयज तांकां सोडपा नाशिल्लो आनी ही बील पास जाली जाल्यार गोंयकारांक न्याय मेळटालो. आमची शेतां भाटां दोंगर हे आमचे फुडले पिळगे मेळटासले, पूण हे बीजेपी सरकाराक गोंयचे पडलेले ना. हांकां आमचें डिस्ट्रक्शन करून आमची शेतां भाटां दोंगर आमची गोंयकारां सोंपोवपाचें उठल्या हें प्रूव जाल्लें आसा. प्रत्येक गोंयकारांनी मागता हेजे मुखार जी इलेक्शन जातली, जे गोंयची असेंब्ली इलेक्शन जावं कसली इलेक्शन, प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक पडटलें, कित्याक आमीच लोकांनी तांकां निवडून आयज ते सत्तेचेर पावयल्या कायदे करपा लागून, पूण ते आयज आमकां लागून करना. हेंगे रिमोट कंट्रोल वयर दिल्ली आसता, हायकमांड कितें सांगता तें आयकता आमची गोंयची गोंय पाड घालपाक उठल्या. सो प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करून आमकां आतां प्रत्येक गोंयकारांनी आमची गोंय राखपा ती मुखार फुडें सरून आमकां लागून जे बरें जे आसा गोंया लागून चिंतता तांकां निवडून हाडून असेंब्ली धाडून आमकां गोंया लागून कायदे करून आमचें गोंय सांबाळपा पडटलें हें सांगून सगळ्यांक थँक्यू, धन्यवाद.